नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज एका दिसाच्या मुंबय भोंवडेर वतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी भारताच्या अध्यक्षताये खाला आयोजीत जी20 कार्यावळ ही राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलनाचें एक उदाहरण अशें म्हळां. अस्तंत बंगालांतल्या जलपाईगुरी जिल्ल्यांतल्या कांय वाठारांनी काल चक्रीवादळाक लागून 4 जाणांक मरण आयलें आनी 100 परस चड जखमी जाल्यात. अमेरिकेंतल्या ओपन टेनीस सर्तींत इटलीच्या जॅनिक सिनर हाणें काल रातीं दादल्यांच्या एकोड्या गटांत वस्तादपण मेळयलें आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाचेर 20 धांवड्यांनी जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज एका दिसाच्या मुंबय भोंवडेर वतले. ह्या भेटये वेळार ते मुंबयत रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया RBIक 90 वर्सां पुराय जाल्ल्याच्या निमतान आयोजीत कार्यावळीत उलोवप करतले. भारतीय रिझर्व्ह बँक 1 एप्रिल 1935 ह्या वर्सा सुरू जाल्ली आनी आयज 90व्या वर्सांत प्रवेश करता. ह्या निमतान RBI एक यादिस्तीक कार्यावळ घडोवन हाडटा. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आनी अर्थ राज्यमंत्री भागवत किशनराव कराड आनी पंकज चौधरी हे ह्या कार्यावळीत वांटो घेतले. ह्या वेळार RBIचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हे कार्यावळीत उलोवप करतले. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी उपमुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस आनी अजित पवार आनी वेगवेगळ्या बँको आनी उद्देगांचे प्रतिनिधी ह्या कार्यावळीत वांटो घेतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी भारताच्या अध्यक्षताये खाला आयोजीत जी20 कार्यावळीचें वर्णन राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलनाचें एक उदाहरण अशें केलां. ते काल राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीत सिव्हिलायझेशन फावंडेशनच्या दिल्ली हेरिटेज कार्यावळीत उलयताले. पुराय देशान आमच्या जी20च्या अध्यक्षपदाची परबीं मनयली. जी20 कार्यावळ खुबश्या अर्थान राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलनाचें एक उदाहरण आशिल्लें अशेंय तांणी सांगलें. भारताची भुमिका स्पश्टपणान मान्य जाली. राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलन केल्या उपरांत आतां ती जी20 कार्यावळीत सांस्कृतीक पुनर्संतुलन कडेन लक्ष गेलां अशेंय तांणी सांगलें. राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलना उपरांत आतां झूज सांस्कृतीक पुनर्संतुलना खातीर आसा आनी ताकाच लागून आयज आमकां आमचें दायज, आमची संस्कृताय, आमची जीण पद्दत, आमची श्रद्धा आनी आमची समजुती मुखार दवरप म्हत्वाचें अशें जयशंकर उलयलें. मुत्सद्देगिरी आनी आंतरराष्ट्रीय संबंदांत पारंपारीक राजकारणां इतलेंच म्हत्वाचें. जर लोकांक, खासा करून तरणाट्यांक, देश म्हळ्यार कितें हें समजून घेवपाचें आसत जाल्यार देशाच्या दायजा विशीं गिन्यान मेळप ही तांची जापसालदारकी अशें तांणी हे वेळार म्हळें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल आदले उपप्रधानमंत्री लालकृष्ण अडवाणी हांकां राष्ट्राचो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार भारत रत्न दिवन भोवमानीत केले. एक खासदार म्हूण अडवाणींचो संवादाचेर आशिल्लो विस्वास संसदीय परंपरा समृद्ध करता. घरमंत्री आनी उपप्रधानमंत्री म्हूण तांणी सदांच राष्ट्रहिताक चड म्हत्व दिलां, जाका लागून लोकांकडल्यान तांकां मान आनी तोखणाय मेळ्ळी. भारताच्या सांस्कृतीक पुनरुज्जीविता खातीर तांणी केल्लो व्हड आनी खर संघर्श 2024 वर्सा अयोध्यांतल्या श्रीराम मंदिराच्या पुनर्बांदणीत कळसात पावलो अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. स्वातंत्र्या उपरांतच्या थोड्या राजकीय फुडाऱ्यां मदले श्री अडवाणी हे एक, जांणी राष्ट्रीय प्राधान्यांक येसस्वीपणान नवो आकार दिलो आनी देशाक उदरगतीच्या मार्गाचेर मुखार व्हेलें. अडवाणी हांच्या कामगिरींतल्यान भारताच्या जल्मजात प्रतिभेची आनी समावेशक परंपरेची सगळ्यांत बरी अभिव्यक्ती मेळटा अशें तांणी मुखार म्हळें. अडवाणी हांकां राष्ट्रपती हांणी नवी दिल्लींतल्या तांच्या राबितो घरा वचून हो पुरस्कार भेटयलो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय तपास ब्युरो CBI आयज आपल्या स्थापणूक दिसा निमतान 20वें DP कोहली स्मृती व्याख्यानाचें आयोजन करता. भारताचे मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंटपांत DP कोहली स्मृती व्याख्यानांत व्याख्यान दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल उत्तर प्रदेशांतल्या मेरठांत भौशीक सभेत मार्गदर्शन करतना आपले लोकसभा वेंचणूक प्रचाराचो शुभारंभ केलो. 2024 वर्साची लोकसभा वेंचणूक फकत सरकार करपा खातीर न्हय तर भारताक विकसीत राष्ट्र आनी संवसारांतली तिसरी व्हड आर्थीक महाशक्त करपा खातीर आसा अशें तांणी सांगलें. जेन्ना भारत संवसारांतली 11वी व्हड अर्थवेवस्था आशिल्ली तेन्ना भारतांतले गरिबीचें प्रमाण व्हड प्रमाणांत वाडत आशिल्लें. जेन्ना भारत तिसरी व्हड अर्थवेवस्था जातलो तेन्ना गरिबीकाय ना जातली आनी मध्यमवर्ग लोक भारताचे उदरगतीक आदार दितले अशें तांणी मुखार सांगलें. भारत उत्पादन क्षेत्रांत अपूर्व गुंतवणूक करता आनी देशांतल्या तरणाट्यांक दर एका क्षेत्रांत जायत्यो संदी मेळटा. आयज भारताची विस्वासपात्रताय संवसार भारत
नव्या उंचायेचेर आसा आनी पुराय संवसार भारता कडेन पळयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें. अस्तंत बंगालांतल्या जलपाईगुरी जिल्ल्यांतल्या कांय वाठारांनी काल चक्रीवादळाक लागून 4 जाणांक मरण आयलें आनी 100 परस चड जाण जखमी जाल्यात. उत्तर बंगालांतल्या वादळाक लागून जलपाईगुरी शारांत आनी लागसारच्या मैनागुरीच्या साबार वाठारांनी जायत्या घरांक लुकसाण जालें आनी जायतीं झाडां उमटून पडलीं. ईशान्य भारतांत खर हवामानाच्या परिस्थितीचो सामान्य जिणेचेरूय परिणाम जालो. आसामांत उटंगराच्या पावसाक लागून गुवाहाटी विमानतळाच्या छताचो कांय भाग कोसळ्ळो. गुवाहाटींतल्या प्रतिकूल हवामानाक लागून विमान येरादारीचेर परिणाम जालो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे घडणुकेंत जाल्ल्या जिवीतहानी विशीं दूख उक्तायलां. अस्तंत बंगालांतल्या जलपाईगुरी मैनागुरी वाठारांतल्या सद्याच्या परिस्थितीचेर प्रधानमंत्र्यांनी हुस्को उक्तायला. आपणे अधिकाऱ्यां कडेन उलोवणी केल्या आनी तांकां बाधित लोकांक योग्य मजत सुनिश्चित करपाक सांगलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. मजगतीं 5 एप्रील मेरेन अस्तंतेक 2 वेस्टर्न डिस्टर्बन्सचो परिणाम हिमालयाच्या वाठारांत जावपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. मध्य प्रदेशांतल्या लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पांवड्यावयल्या 6 सुवातां खातीर उमेदवारी प्रक्रिया पुराय जाल्ल्यान उमेदवारांची नांवां स्पश्ट जाल्यात. दुसऱ्या पांवड्या खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाक सुरवात जाल्या आनी ताका लागून वेंचणूक प्रचाराक लेगीत नेट आयला. तिरुवनंतपुरमांतलें आकाशवाणी केंद्र आयज आपल्या स्थापणुकेच्या 75व्या वर्सात पदार्पण करता. हें केंद्र 1943 त्रावणकोर रेडिओ स्टेशन म्हूण स्थापन जाल्लें आनी 1 एप्रील 1950 ह्या वर्सा आकाशवाणीचो एक भाग जालो. तिरुवनंतपुरम केंद्र आयज सावन सुरू जावपी ह्या सुवाळ्या खातीर वर्सभर उत्सव आयोजीत करतले. नामनेचे मल्याळम लेखक जॉर्ज ओनाकूर आयज दनपारां एका कार्यावळींत ह्या सुवाळ्याचें उक्तावण करतले. वर्सभराच्या कार्यावळी मदीं साहित्य संगम, कुटुंब रोग्यम, नडगम ह्या सारख्या लोकप्रिय कार्यावळींचो आस्पाव आसतलो. अमेरिकेंतल्या ओपन टेनिस सर्तींत इटलीच्या जॅनिक सिनर हाणें काल रातीं दादल्यांच्या एकोड्या गटांत वस्तादपण मेळयलें. सिनर हाणें निमण्या फेरयेंत बल्गेरियाच्या ग्रिगोर दिमित्रोव हाका 6-3, 6-1 अशें हारयलें. बिगर नामांकीत अमेरिकन खेळगडे डॅनियल कॉलिन्स हिणें बायलांच्या एकोड्या गटांत वस्तादपण मेळयलें. तिणें निमण्या फेरयेंत कझाकिस्तानच्या एलेना रायबाकिना हिका 7-8, 5, 6-3 अशें सरळ सेटांत हारयलें. ते आदीं भारताच्या रोहन बोपण्णा आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन जोडीदार मॅथ्यू एबडन हांणी दादल्यांच्या दोट्टी गटांत इतिहासीक जैत मेळयलें. ह्या जोडयेन क्रोएशियाच्या इवान डोडीक आनी अमेरिकेचो ऑस्टिन क्रेजिसेक ह्या जोडयेक 6-7, 6-3, 10-6 अशें हारयलें. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं विशाखापट्टणमांतल्या वाय.एस. राजशेखर रेड्डी क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाचेर 20 धांवड्यांनी जैत जोडलें. दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान कुरबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो आनी निर्धारीत 20 षटकांत 191 धांवड्यो करून 192 धांवड्यांचें मोख चेन्नई पंगडा मुखार दवरिल्लें. डेव्हिड वॉर्नर हाणें सगळ्यांत चड 52 धांवड्यो केल्यो जाल्यार कर्णधार ऋषभ पंत हाणें 51 धांवड्यो केल्यो. चेन्नई सुपर किंग्सच्या पथिराणान 3 गडे बाद केले. उपरांत चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाक निर्धारीत 20 षटकांत 6 बाद 171 धांवड्यो करप शक्य जालें. चेन्नई सुपर किंग्सा खातीर अजिंक्य रहाणेन सगळ्यांत चड 45 धांवड्यो केल्यो तशेंच महेंद्रसिंग धोनीन नाबाद 37 धांवड्यो केल्यो. काल जाल्ल्या आनी एका खेळांत गुजरात टायटन्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचेर 7 गड्यांनी जैत जोडलें. आयज मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमाचेर मुंबय इंडियन्स राजस्थान रॉयल्स पंगडा आड खेळटले. हो खेळ सांजे 7:30 सुरू जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज एका दिसाच्या मुंबय भोंवडेर वतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी भारताच्या अध्यक्षताये खाला आयोजीत G20 कार्यावळ ही राजकीय आनी आर्थीक पुनर्संतुलनाचें एक उदाहरण अशें म्हळां. अस्तंत बंगालांतल्या जलपाईगुरी जिल्ल्यांतल्या कांय वाठारांनी काल चक्रीवादळाक लागून 4 जाणांक मरण आयलें आनी 100 परस चड जाण जखमी जाल्यात. अमेरिकेंतल्या ओपन टेनिस सर्तींत इटलीच्या जॅनिक सिनर हाणें काल रातीं दादल्यांच्या एकोड्या गटांत वस्तादपण मेळयलें आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान चेन्नई सुपर किंग्स पंगडाचेर 20 धांवड्यांनी जैत जोडलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.